Welcome back again on my channel. This is Max Radhe Radhe. So good morning to all my viewers. Like तुम्ही सगळे सपोर्ट दाखयता आनी पळयता कशा रिलेटेड टू पॉलिटिक्स ते आसता पळय ते चड कोण पळयना पण म्हाज्या जिमाचे व्हिडिओ तरी पळयता. सो तुमच्या सपोर्टा खातीर थँक्यू. सपोज कोण ऑफेंड जाता, कोणाचें ड्रिलींग चड आसा, कोणा कशा चड चॅलेंज करपाची म्हाका हें आसता पळय जाल्यार ते मातशें सायडीनूच रावा. कित्याक हांवें लास्ट इयर 450 किलो उखलिल्ले आनी ह्या इयर आतां 145 kg डेड लिफ्टर पावलेलो आसा. आनी सपोज कोणाक बिलीव जायना जाल्यार म्हाजे व्हिडिओ पळयल्या जाता फॉर युअर नॉलेज. आनी हांव अशें म्हणना की हांव श्रेश्ठ आहा न्ही. हें देवाचें भरपूर करता, मारुतीरायाचें भरपूर करता, बजरंग बाण हें तें सगळ्याची तितूंतल्यान म्हाका तें उखलुपाची ताकदूय मेळटा आनी स्टेबिलिटी मेळटा. कित्याक कशें आसता लायफान त्रास आसता, लायफान सुखूय आसता दुखूय आसता, पूण लायफ हें अंडरस्टँड करप चड इम्पॉर्टंट आसा. आनी कशें आसा ऐकावे जनाचे करावे मनाचे एक मराठीन म्हण आसा. आयकपाचें लोकांचें पूण करपाचें मनाचें. सो हांव म्हाजें मनाचें करता. कोण कितें म्हणटलो, कोण म्हाजेर टॉन्ट मारतलो, कोण म्हाजेर कितें म्हणटा, कोण म्हाजेर सजेशन दितलो हें म्हाका मॅटर करिना. म्हाका मॅटर करता म्हाजी फॅमिली, म्हाजो मोग, म्हाजी बायल. दॅट्स इनफ फॉर मी. आनी कशें आसा आमी वन गर्ल या वन वुमन पर्सन. बायल म्हटल्यार बायल, तेजे भायर आमकां कोणाक इंट्रस्टूय बीन येयना आनी आमी क्लियर आसता. कशें आसा दोळ्यांक दिसपा भरपूरशीं कशें नुस्तीं मगरां बरीं दिसता आनी तो वर्ड म्हणपाचें रिजनूय आसा. अशें भरपूरशीं चेडवां आयज रॉंग मार्गाक वयता आनी भरपूरशे चेडवांचे बीन तशा एस्ट्रोजन टेस्टोस्टेरोन जाल्लेले आसता. सो ते फॉर सेक ऑफ दॅट स्मॉल रिलेशन ती एंगेज जाता, मागीर ती ओवर जाता आनी मागीर कितें कितें जाता तें तुमकां खबर आसा. आनी गोंयान हें आजकाल भरपूर वाडलेलें आसा. नॉट बिकॉज ऑफ गोवन हू लायक काउंटेड एज लायक एस्ट्रोप्रोटोलायट्स हू गॉट सेटल्ड वे बिफोर पोर्तुगीज. ते इतले हेका क्लायमेटाक इफेक्ट जायना पूण तेवूय ते मार्गाक स्लो वयता. कित्याक गव्हर्मेंटान ह्या घाटयांक सपोर्ट केला, गव्हर्मेंटान ह्या वोट बँकाक सपोर्ट केला आनी तेंचे ते येता पळय झारखंड, बिहारी, मागीर ते आसूं खंयचे ते वयल्या सायडींतले आय थिंक दीस ओडिसा एंड ऑल दॅट दोज स्टेट्स आर लिंक वीथ दीस कायंड ऑफ थिंग्स. आनी हांव त्या स्टेट्साचें पर्टिक्युलर नांव कित्याक घेता कित्याक रिसेंटली हांवें म्हाज्या कामाक जे कंपनीन हांव काम करपाक वयता पळय ते कंपनीन नोट केलें. इट्स लायक कशें वर्ड घेवपा सुद्दां म्हाका अशें वायट दिसता. पूण कशें आसा चेडवांनी आपली सेल्फ रिस्पेक्ट दवरपाचें आसता. आनी कशें एक फायद्या खातीर, एक स्मॉल रिलेशना खातीर, पयशा खातीर कोणा वांगडा आपलें शरीर विकप नासता हें म्हाजें म्हणणें आसा. आनी म्हाजें हें म्हणणें पयलुच्यान आशिल्लें. आमी कशें म्हाज्या लायफान भरपूर कितें कितें घडलें पूण आमी एकूच मनशाचेर उरले. हां आतां कशें आसा त्या मनशान विश्वासघात केलो, तो गेलो, त्या मनशाच्या डायरेक्ट मनांतल्यान काडून उडयता आमी. पूण एट लास्ट कशें कन्फेस करपा जाय त्या मनशान. सो आमी ते कशें मागीर ते व्हिडिओ हे ते अपलोड जाताले म्हाजे पास्टान पूण तो हांवें टॉपीक तगल्यान काडून उडयलो. आनी आतां लायफान सिरियस आसा. खंय तरी म्हाज्या बायले वांगडा हॅप्पी आसा आनी ओन्ली फोकस ऑन माय बायल. तेचे इतलो मोग म्हाजेर कोणूच करिना, हांव स्वता करिना म्हाजेर मोग. सो हांव खूश आसा लायफान. आनी कशें आसा तसो हांव कॉन्सन्ट्रेट म्हाजे फिजिकल फिटनेसा हेका तेका बीन हांव कॉन्सन्ट्रेटेड आसा आनी थंय कसो स्टेबल आसा आनी फोकसूय आसा. कित्याक गोंयान जे क्रायम्स वाडटा पळय त्या हिसपान अशें दिसता की पर्सनल फीट आसलेलो आनी पर्सनल गेन कितें हांव म्हणटा पळय फिटनेस गेन फिजिकल स्ट्रेंथ आसलेलें बरें. सो हांव प्रिपेरूय बीन तसोच जाता. आनी म्हाज्या अशा आडे कडे नाका जाल्यार विनाकारण म्हाजे मॅटरांनी पडोवन म्हाका विनाकारण टॉर्चर करता पळय त्या लोकांक हांव इजिली सोडिना. दॅट इजन मीन हांव वायलेट जाता या वॉट वी से वायलंस जाता तसो कांय जायना. अशें राग येता म्हाका भरपूर पूण हांव तें तोंड आसा पळय तें बंद दवरता. कित्याक बॅटर कोणाच्या तोंडाक लागलेलें न बरें. कित्याक जेन्ना म्हाजी चूक नासता तेन्ना म्हाका कोण प्रेस करता या कोण म्हाका कितें करता त्रास करता पळय तेन्ना म्हाका भरपूर वायट दिसता. आनी तेन्ना हांव त्या लॉवाच्या फाटल्यान धांवंक शकना. कित्याक लॉक फूल टायम वेस्ट जाता. तो लॉच डिजायन असो केला की वकिलाचें पोटभर, जजाचें पोटभर, पुलिसांचें पोटभर आनी लास्टाक तुका बाबाजी कडेन टुल्लू मेळटा. कित्याक हांवें पास्टान एक्सपिरियन्स केल्लेलें आसा. आनी हे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसता पळय तिंका लिंक्ड आसता. ते जर स्टेबल आसत, ते जर कॅपेबल आसत जाल्यार लॉ एंड ऑर्डर सिस्टमाची गरजूच ना आमकां. तांकां भरपूरशी नॉलेज आसतली. तितून
कशें जातलें सगळें स्ट्रेस फ्री जातलें आनी सगळें कशें फायनान्शियली स्टेबल उरतलें आनी मागीर प्रॉब्लेमूच जावपा ना. सिंपल थिंग आसा. गोंयान काम आसा भरपूर पूण तें काम गोंयकारां खातीर चड आसचें अशें दिसता म्हाका. भायल्या लोकां खातीर चड जाल्लेलें आसा. सो व्हिडियो चड वाडयना. म्हाजें कितें हांवें सांगलां तें तुमकां समजलां जाल्यार प्लीज लायक करा म्हाजो व्हिडियो आनी जर सपोज समजना देन कमेंट करा सो दॅट आय कॅन एक्सप्लेन यू इन माय नेक्स्ट व्हिडियो. थँक यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.